सांगा तुमकां सांगला वन इन क्रायस्ट आमी जायचे क्रिस्तातय एक तुजो म्हजो आमचो एकवट कोण आसा हांवें क्रिस्तांव आसा हांवें न्ही क्रिस्तांव हांवें तुजो एकवट ना तर क्रिस्तांव आसा तुजो एकवट काले पोट्टू पल्लू टोळ्ळू पुस्कू क्रिस्तांव हांवें तुजो म्हजो आमचो एकवट ना तर क्रिस्तांव आसा हांवें खंयची साबा जावं दी तुजो आनी म्हजो एकवट टोळ्ळू पल्लू पोट्टू पुस्कू उडास दवरा हे म्हणून उडास दवरल्यार तुमकां कळटा म्हजो संबंद पोट्टू गी म्हणून क्रिस्तांव हांवें तुजो म्हजो आमचो जायचे एकवट सेवाक सरस्प्रसंग एकवटूंक ना जाल्यार तो लोकांक सरस्प्रसंग एकवटांक सकाना देखून आमचे पुडारी मणियारी आज जेजू हांवें तांचो एकवट ना देखून लोकांक जेजू हांवें ते एकवटांक सकानांत काल आयकून म्हाका बेजार जालें पिरगजी पेस्त खंय आनी कळ्ळें फिल्म थंय सांजेर क्रिस्तांवांक दवरलां खंय तांचे पिरगजेन थंय सैतानाक संबंद जाल्लें फिल्म क्रिस्तांवांनी पळोवंक दवरलां खंय इकज मात तेच्या वडिलांनी तुवें क्रिस्तांव सवें एकवटोंक न्हय देखून तूं लोकांक क्रिस्तांव सवें एकवटावंक शकनाय तुमचे तुमच्या फिरगजीत व्हडल्या व्हडल्या पेसा कसलें फिल्मां कसलें नाटक आनी खंयच्या फिरगजींत हांवें वाचलें कोणाचें स्टेटस नाय बिलां खंय नाय बिलां म्हणलो कोण आसो गी नाटक तेंच्या फिरगजीन दवरला खंय तुम्ही क्रिस्ताक विश्वास रावल्या तर आजे खंडन करचे माध्यम थंय लगेच वसोंक नजो तुम्ही पायसयत दवरूंक नजो हांगा वस्तेरे तर केल्ल्या खातीर ह्या बाबा विश्व इगज मात्शे वडिलांनी तांकां चीट दिवंकून इन्कार केल्यां खंय तेच ते फिरगजेंतले थंय येतात आज कळले दीस म्हणून तुमकां करता म्हाका रा संक्रांत आमचे क्रिस्तलेशे क्रिस्तांव थंय हांगा वेतात तुमी जाणान गी शाबरी मालेक आमच्या इगज मातेच्या वडिलांक ते वडणी वशेत भटास अशी वशेत माट मारता खातीर अशी वशेत देवळांक वशेत पूण जेजू सशी आयिल्ल्यांक जेजू सवें एकवटाय तेल्यांक आ जेरी सशी वसोन तुमकां ते जेरी ताजे करून घेता गे आज हे उतारी तांच्या खाणान पडोन दी ना फिरांत उडोवं आयकलां मो कोणा विरोध परत्यान वास्ती वळ तुवें जेरेमाया चॅप्टर 1:17 जेरेमाया चॅप्टर 1:17 तांच्या याजका याजकांक आणि लोका विरोध लोका विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक आज हांव तुका एक शहर एक लोंकडासो खांबो एक लोंकडासो खांबो एक आशाची वणद एक आशाची वणद करतलो करतलो आमची कितली क्रिस्तांव भुरगीं आज मापळ्या फाटल्यान गेल्यात शेट्टी फाटल्यान गेल्यात हा क्रिस्तांव सांगता तांच्या फाटल्यान गेल्यात आमच्या एकच मातेच्या वडिलांक कांय पडोवन वसोंक ना हांगा येवन भावार्थांत जियोवन क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताच्या मोगांत जियोन हांगासर वळख जावन ती सक्रमेंतांत एकवटतात तांकां ते सोसूंक जायना पळोवंक जायना इशू कोण जाता तितल्या जाणांक फॉरवर्ड करा भिये नाकात कुर्सायल्यार म्हाका कुर्सायतात न्ही तुमकां एक दीस तुमकां कळटलें तुमची भुरगीं अशीं जाताना जर तर ती क्रिस्ताच्या एकवटान नात जिवीत होगडायतात भावां भयणीं